स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसला. थंय तांची जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून तो येतलो. सतमांता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक आमी बक्षितांव, तशींच आमचीं पातकां बगोस, आनी आमकां ताळडीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बलयले, सरस्पोत चेटाय हा, ओस्तऱ्यां तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलयले, सरस्पोत चेटाय हा, ओस्तऱ्यां तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बलयले, सरस्पोत जटाय हा, ओस्तऱ्यां तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. सुरवातेचीं उतरां. मोगाच्यानो, आयच्या दिसा 1917 वर्सा पुर्तुगाल शारांत फातिमा सायबिणीचें निमाणें दर्शन जासिंता, फ्रांसिस्को आनी लुसिया ह्या 3 मेरवां बोकड्यो राखतल्या भुरग्यांक जालें हाचो आमी उगडास कोत्तांव आनी फातिमा सायबिणीची परब मनयतांव. सायबीण मायन आपल्या दिसण्यां वरवीं संवसारांत शांती हाडपाक ह्या भुरग्यां उद्देशीं 3 उपाय सुचयले: मागणें, उपास आनी त्याग. तेच पोरीन तांकां एक मागणें शिकयलें. दिसपट्ट्या तेर्साच्या मागण्यांत एक गूट उचाल्ल्या उपरांत फातिमा सायबीण दिलोलें मागणें उचारतांव तेन्ना आमी एक घडणेचो उगडास कोत्तांव. आयज आमचेर आयलोले कठीण परिस्थितीक फुडो करूंक सायबीण मायन दिलेले 3 उपाय सदांकाल आमच्या जिवितांत पाळूंक ह्या तेर्साच्या मागण्यांत आमकां दर एकल्याक सायबीण मायची मोजत मागुया. ह्या तेर्साची मांडावळ कोत्तात सेंट थॉमस समुदाय, मार्रा 5. सायबीण मायेन ह्या गराब्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी तांकां हे पिडेंतली निवारूंक ह्या तेर्सांत तांचे पासत मागुया. आयज आमी सायबिणीचे गूट नियालुया. पयलो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त जेसेमांच्या मोळ्यांत मागणें करतना रगत उमेलो आमच्या पातकां पासून. देवाचें उतर. जॉबान आपल्या तेगूय इश्टां खातीर मागतोच सरस्परान जॉबाचे लागीं आदीं आसलोली दौलत ताका 2 पावटींनी दिली. नियाल. आपल्याक नाट्टोल्या सोयतानाक जेजून मागण्यांतल्यान पयस केलो आनी बापाची खुशी केली. जॉब मागण्याचें हातियार वापरून आपल्या इश्टांक पासत मागता. ताणें दुसऱ्यां पासत मागलें म्हूण देव ताका साबार देण्यांनी भरता. जायते पावटी आमी आपसुवार्थी कशीं फकत आमच्याच पासत देवा लागीं मागणें करतात. मागणें. सर्गीचे माये, तुवें जसो सदांच दुसऱ्यांचो हुस्को दवरलो तेच परी आमी दुसऱ्यांचो हुस्को दवरूंक आनी सगल्या भावां भयणां पासत मागूंक आमकां शक्ती दी. ह्या कोणान आमी ह्या कोविडाचे पिडेक लागून गरीब जाल्यांत तांचे पासत मागुया. आमच्या स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक.
तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक आमी बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरस्पोत जटाय हा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. हो म्हज्या जेजू बोगस आमकां यार आमकां एमकणाच्या उज्यांतले वर सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो गूट पिलाताच्या राजज्ञान सोम जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी सोबात जर्मण ताचेर मारलेत. देवाचें उतर. दाविदान नातानाक म्हणलें, म्हज्या सर्वेस्पराचेर हांवें पातक केलें. नातानान दाविदाक समजायलो, सर्वेस्पर तुजें पातक बक्षिता. नियाल. जेजूची कसलीच चूक नासतना ताचेर बोगलांत घालून फॉर्मोण मारलें, पूण जेजून आपल्याक वायट करतल्यांक बक्षिलें. चुकलोल्यांक बक्षूंक आमकां भोव आगोड लागता. केन्ना केन्ना दुसऱ्याची चूक नासतना पर्यान आमचेंच खरें करूंक आमी तांचेर बोगलांतां घालतात, पूण दाविदा भाशेन आमी आमची चूक वळखनात आनी देवा आनी पेल्या लागीं आमी आमच्या चुकीचें बोगसणें मागूंक फाटीं रावतात. मागणें. सर्गीचे मोगाल माये, जायते पावटी आमी आमची चूक पोले नासतना दुसऱ्यांक वायट उतरांनी पाचारल्या. ह्या वायट उतरांचो उपास करूंक आनी दुसऱ्यांक बोगसूंक ह्या गुटांतल्यान आमकां कृपा मागता. ह्या कोंडान
आमच्या दुस्मानाचो उगडास करून तांचे पासत हो खंड भेटोवया. आमच्या अप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगस, आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चित्राय आसा, अस्तुळ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वत्ता आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां न्यार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली और सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो गूट. सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकूट घालतात. देवाचें उतर. ह्या आतांच्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण जशें देवान तुमच्या मनाची नवसरणी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चालूय सारकी नवी जावन दी. अशें देवाची खुशी कोण ती, कितें बरें कितें ताका मानता आनी कितें सोपूर्ण तें तुमी वळखूंक पावतल्यात. नियाल, आमी संवसारी वस्तूंनी घुल जातांव आनी देवाची खुशी पालोवंक विसरतांव. जेजू लागीं पदवी आसली आपले खोश्ट पयस करूंक, पूण ताणें आपलें जिवीत बापाच्या उतरा प्रमाणें चलयलें. मागणें. सर्गींचे माये, तुवें जशी बापाची खुशी करून जेजूची आवय जावंक होयकार दिलो, तेच परी आमी संवसारी वस्तूंक लबदल्ल्या जिविताचो त्याग करून बापाक मानता तसलें जिवीत जिवंक ह्या गुटांतल्यान आमकां तुजी शक्ती मागतांव. ह्या खंडान फादर स्टीव स्वामी आनी दुसऱ्यांक फोटींचो आरोप घालून कैदी केल्यात, तांकां बेगीनच न्हीद फावो जावंक मागुया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक आमी बक्षितांव, तशींच आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय हा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय हा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय हा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय हा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय आसा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय आसा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय आसा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय आसा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय आसा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुझ्या ठांय आसा, अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगस आमकां न्यार आमकां हेम कोणाच्या उज्यांतले और सगल्या आत्म्यांक सर्गार चड करून गरज आसलेल्यांक. चवथो गूट. सोम जेजू क्रिस्त चडलो कालवार दोंगरार, घेवन आपल्या खांदार तो बारादीक खुरीस. देवाचें उतर. देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, सदांच दयाळ बापूय आनी सगल्या आमच्या गरजांनी आमकां धीर दिवपी, तर ताका वाखाणुया. सगल्या आमच्या कश्टां दुखींनी तो आमकां धीर दिता. हे पोरी आमी देवा कडलो आमकां येता तो धीर घेवन सगले तरेच्या त्रासांक सांपडलेल्यांक धीर दिवंक शकता. नियाल. आमच्या जिवितांत जायत्यो आडकोली येतात. ह्या वेळार जेजूचो उगडास करुया. जेजून आमच्या पातका पासत सोंसणिकायेन कोश्ट सोंसले. आमी आमच्या जिवितांत येतोल्या कोश्टांक लागून देवाचेर शीण करतात, पूण हे कोश्ट सोंसूंक देवूच आमकां धीर दिता हें आमी विसरतात. मागणें. सर्गींचे मोगाल माये, तुवें तुज्या जिवितांत खूब कोश्ट सोंसले, पूण ह्या कोश्टांतल्यान तूं बापाची खोशी करूंक वावुरली. ह्या गुटांतल्यान आमी आमच्या जिवितांतले कोश्ट सोंसूंक बापाचो धीर मागतना दुसऱ्या सोवें जाता ते भाशेन उदार जावन तांचे कोश्ट ल्हव करूंक आमकां तुजो आदार दी. ह्या कोणान आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात तांचे पासत मागुया.
सायबिणीचे विनवणेन ती बेगीनूच बरी जावंक. आमच्या अप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां तानेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जटाय आसा, वस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, अमा बापयां खातीर नती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वत्ता आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगस आमकां न्यार आमकां हेमखणाच्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक सर्गार अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. 5वो गूट. सोमी जेजू क्रिस्ताक जोडलो खुर्सार, दोगां चोरां मदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मायेचे दिश्टी मोकार. देवाचें उतर. वायट केलां म्हणून मार घालो जाल्यार हातून कसली वडवीक, पूण बरें केलां आसतना खास भोगल्यार देवा मुखार मोल आसा. नियाल. आमकां पातकांतली सोडवून मेलचे पासत जेजून आपल्या कुर्साचें मरण सोंसलें. आपल्या मोगाचे परजे खातीर तो त्यागाचो नमुनो जालो. आमच्या गोराब्यांत जेन्ना आमी चूक करूंक नासतना पर्यान आमचेर बोगलांठां घालतात तेन्ना आमी ओगी रावनात, पूण जेजू कसलोच गुन्यांव नासतना पासून आमचे पासत हें सगळें सोंसता. मागणें. सोडगींचे माये, जायते पावटी आमी बरें केल्यार आमी संवसारी इनाम सोदता. तुजे भाशेन बाप्पाच्या इनामांक आमचें काळीज आसूंक ह्या गुटांतल्यान आमकां आदार मागता. उगीच रावन आमच्या खासगी गरजां पासत ह्या खोंडांत मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां न्यार आमकां हेमकोणाच्या उज्यांतली और सगळ्या आत्म्यांक सरकार अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये ककुतीचे माये तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवसो. आमी तुका पदिशी वैद्याच्या कळान जियेता ते एक व्हडले आनी मोगाळ माये ते आमचे फतकत्वाचो सोनरस करून भागसर. भोव पवित्र जायचे राणये आमचे पासत माग क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्या. पाप साहेबाच्या इंतेसान आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बलेले सरेस्पोर तुजे ठाय हा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. शेवटाचे मागणे. सर्गींच्या बापा आमच्या रोशनारा आयज पासून तुवें आमकां राखली आनी सांबाळली म्हूण आमी तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता. माय मरये भाशेन
आमी सदांच मागण्यांचें बऱ्या उतरांच्या कन्यांचें आनी त्यागांचें जिवीत जिवन तुकाच गवाय दिवंक आमकां बळ फावो कर. तुजें जिवीत दितेलें उतर दुसऱ्याक वांटूंक आनी ह्या वायट परिस्थितीच्या काळांत एकामेकाक आमचो सहकार दिवंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. आयज जेन्ना फातिमा सायबिणीची परब आमी समोर उमता, ह्या वेळार आमी आमकांच आमची पिल्यांची पवित्र सुबेक सायबिणीक समोर पिया. लेट अस कॉन्सेक्रेट आवर पॅरिश टू आवर लेडी. अनुभव करून जेन्ना ही पिडा आमच्याच गांवांत कितलेच फामिलीन आसा, कितल्याच फामिलीन की भाशेन पॉझिटीव टेस्ट केल्यात, आमकां ही पिडेंतली राख म्हणून बेगीनूच वासीन सोदून काडपाक सायबिणीन मजत दिवंक आमकां तिची मजत मागुया. मागता सगळ्यांनी दिमी घालूंक आमी हे मागणी आतां करतले. हांव Consecration of Pilen Parish to Immaculate Heart of Mary. Hail, Virgin of Fatima, Mother of God, Mother of the Church and of her Mother, Queen of heaven and of earth, and refuge of sinners. Today, with great joy in our heart, we consecrate our Archdiocese of Goa and Daman and our parish of Pilen to your Immaculate Heart. We consecrate our Archbishop Philip Neri Ferrao, our parish priest, myself, and all the other priests and religious in this Archdiocese who are working tirelessly for the good of our souls. Loving Mother, enclose them all in your heart and make them all in your heart day by day, more and more like Jesus, so that in their words and deeds they may bear witness as true followers of your Son, to be like Jesus, to believers and non-believers alike. We consecrate to you our elderly. You are the support in their old age, strength in their weakness, and medicine to their illness, helping them to carry burdens of their old age with Christian fortitude and to grow in the love of God and thus shine out as examples to the young generations before they are called to their eternal rewards by the sovereign will of Jesus, your Son. Loving Mother, help them to carry their daily cross and thus grow in likeness of your Son. We consecrate to you our married couples. You are aware of their many and great difficulties they face in their state of life. Mother, strengthen them so that they will obey all God's teaching and accept children as His precious gift, bringing them up in maturity, wisdom, and grace according to the commandments of God. We consecrate to you our sick brothers and sisters. You know their sufferings and difficulties. Help them bear their suffering with Christian joy and hope. If it is God's will, dearest and loving Mother, may they receive healing and be restored to good health soon. We consecrate to you our youth. You know their enthusiasm, desires, and dreams. You also know the modern day problems they face: drugs, bad books, obscene movies, illicit relationships. Protect them under your mantle from all this evil and help them follow God's calling and make them citizens that they will bring honor to the church and to the country. We consecrate to you our small children. Help them to preserve the holiness they received at baptism and give us your wisdom and strength to bring them up according to the law of Christ. Finally, we consecrate to you all the people living in this parish, some of whom still do not accept your Son as their Savior. Reveal to them the plan of God in their life, so that they too will find their place in our Father's house as members of the same family and sheep of the same flock. Most loving Mother,
please accept this consecration of our parish through your powerful intercession. May Jesus fully reign in our hearts, and may we be joyful witnesses of the kingdom of truth and life of holiness and grace of justice, love and peace, and enveloped by the light that comes from your hands. May we welcome to celebrate the joy of your apparitions at Fatima, giving glory to your Lord and forever and ever. Amen. Novegit rodzun gaya Ormeshwara vakarna Sheka sheprido mevur Nevatsur kita gaya Ormeshwara chamana Gita gaya nakora Wilkarat na devace, Porgorda tarondace. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मगळ बाबलिंडो आयज तुम्ही जाणात पवित्र सभा परब समृद्धा भाग्यवंत आंकवार मरिया जे फातिमा गांवांत दिसती पडली पोरबेचो आनी के भाशेन न्हय फातिमाच गांवांत पूण जायते स्वतांचेर साविमाय दिसती पडून हांव तुमची आवय म्हाका तुमचें पडलोलें आसा हांव जाणा तुमी कितें भोगतात ती आनी देवाचे वाटेन सदांच चलात प्राचीत मागणें करात जिवीत न्हवसरात हो संदेश तिणें दिलो तर मगळ बाबलिंडो जे भाशेन एक आवय आमकां आमच्या भुरग्यांक आपल्या भुरग्यांक तिका हुस्को आसा म्हजीं भुरगीं जेन्ना वायट अणभवता तो वायट पिडीक सांपडटा तेन्ना हांव तांकां राखतां हांव तांचे परस मागतां तर हेच आवयचो आलाशीर आमी सोदुया आनी जे भाशेन आयज जेजू मोगाचो कायदो आमकां घालता हाचे शुभ तमनांत ते भाशेन आमी बी मोगाची मनशां जावंक हे भाशेन सगळे दोंगेपण पयस करूंक देवाची मसत आमकां ह्या मिसांत मागुया आनी मिसांत पावती बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया जे वेळार आमी कसलेय कायदे पाळटा आसतना
खऱ्या मनान ते पाळूंक आमी विसरल्या. बेस्तेच पाळपाचे मनान ते पळ्यात पूण जिविताची नोसोनी ओपेल्याचे हुस्को आमच्या जिवितान दवरूंक विसरल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे जाकून सगळीं म्हणया. हांव पातकी सोड पदवेता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या सौभाग्य ह्यो सदांच सांकवार मरे सगल्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसू आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. हे मी साव भेटयता मेरी एन फर्नांडीस हे आमचे भयणी पासत आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता. देवान तिचेर आशिर्वाद घालून तिची पासत मागुया. तशेंच दुसरी जी आयज आपलो वाडदीस संभ्रमतात वॉल्डन लोबो, मारिया अमेलिया फर्नांडीस, फ्लॉयड अब्रेव आनी दुसरी जी आयज आपलो वाडदीस संभ्रमतात देवान तांचेरूय बी आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी भाशेन सायबिमाचे मोजतीन देवान ताका राखूंक तांचे पासत मागुया. आनी आयज जी आपलो लग्नाचो दीस संभ्रमतात देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो. अनुभव करून आमच्या गांवांत ज्यो पॉझिटीव केसीस आसात फातिमा सायबिणीची विनोनीन देवान भोव करून जाणट्यांक जेन्ना ही पिड्या जाल्या तेन्ना तांकां राखूंक सांबाळूंक सगल्या वायटांतली आनी पिड्यांतली तांकां बेगीनूच बरी करूंक तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योन्नती आंकवारी मारेचे विनोनीन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणेचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो कर देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेता आनी राजभर चलयता सासणेच्या सासणां. आमेन. भागिवंत पावलून गलेसियाकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, आमी स्वतंत्र जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडोवन स्वतंत्र केल्यांत. गोठ रावात आनी नव्यान गुलामपणाची झूम तुमचेर घेनाकात. हांव पावलू तुमकां सांगता, जर तुमी सुनत करूंक दिली तर क्रिस्त जालो तुमकां अनउपेगी. सुनोत करूंक दितात तितल्यांकूय नव्यान शिडकायता. आख्खी सुमूर्त पाळूंक कायदो आसा तुमकां. सुमूर्तींत जर प्रमाणीकपण मेळटलें म्हूण तुमी रावतात तर तुमचो आनी क्रिस्ताचो संबंद तोडून तुमी कुरपे भायर पडल्यात. आमी जाल्यार भावार्थाक लागून पवित्र आत्म्या उद्देशी आमकां प्रमाणीकपणाची मजुरी मेळटली म्हूण भरवंसो दवरून रावता. क्रिस्ता जेजूच्या एकतारांत आसलोल्यांक ताणीन सुनोत केली वो ना केली म्हूण कांयच न्हय, पूण मोगाच्या कन्यांनी दिसून येता तो भावार्थ की सगलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजो मोग म्हजेर देवूं सरेस्परा. सगळीं म्हणया. तुजो मोग म्हजेर देवूं सरेस्परा. तुजो मोग म्हजेर देवूं सरेस्परा. तुज्या उतरा प्रमाणे तुजी सोडवण म्हाका मेळूं. म्हाका दिल्लें विस्वासपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्यांचेर हांव पातयेवन रावलां. तुमचो जबाब. तुजो मोग म्हजेर देवूं सरेस्परा. तुजी सुमूर्त विस्वाशीपणान सांबाळटलो सदां काल निती खाली.
तुजे कायदे पाळूंक म्हजी खुशी देखून मुक्त काळजान हांव चलतलो. जो जबाब, तुजो मोग म्हजेर देवूं सोरेस्परा. तुज्यो आज्ञा म्हणल्यार म्हजो संतोष, ताचो हांव सदां मोग करून आयलां. तुज्या हुकुमा मुखार हात जोडटां, तांचो मोग कोत्ता. तुजे नेम मनांत गळयत आसा. जबाब, तुजो तुजो मोग म्हजेर देवूं सोरेस्परा. सोरेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solvespora, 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 soy soy. Solvespora, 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 soy soy. देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत, तें काळजाचे अंतरेक आनी चिंतना पारकिता. Solvespora, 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 soy soy. Solvespora, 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 soy soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून उलोवप संपलें तेन्ना कोण एक फारिसेवान ताका आपणागे जेवणाक आपयलो आनी तो तांगेर बसून जेवणाक बसलो. जेवणा आदीं ताणें कित्याक हात पांय धुले नात अशें तो फारिसेव आपल्या मनांतूच घडोवन विचारतालो. आनी सुमयान ताका सांगलें, आरे तुमी फारिसेव पात्र आनी ताट भायल्यान नितळ करतात, पूण तुमी भितरल्यान नागवणे आनी खोटेपणान बोडल्यात. फुडल्यान जाणें भायलें आंग केलां ताणें भितरलें करूंक ना. तितलें न्हय, तुमचे कोडे आसा तितलें काडून धर्मदान दियात आनी पळयात तुमचें सगळें नितळ जातलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगल बाबुलीनो, एक पावटी एक सून आनी सासूमाय एके भाशेन प्रेयर सर्विसाक गेल्ली आनी प्रेयर सर्विसाक आसतना तांचो वेळ पावलो प्रेयर करपाचो, इंटरसेसरी प्रेयर्स, मागणी करपाचो. आनी तेन्ना मुगळ बाबुलीनो ही सासूमाय आसा ती अशें मागणी करता, मोगळ जेजू, म्हजे मोतींत जो गोयरूम आसा तो गोयरूम काडपाक म्हाका बोवाळ करपा दी. आनी तेन्ना ही सून आसा ती म्हणटा, गोयरूम आसाची काडपाचे बोलदेक जी मावली आसा ती पयली काड. कित्याक म्हणटाली मोगळ बाबुली सून, कित्याक म्हणलें, कित्याक दिसपट्टी मोगळ बाबुली ही सून आनी सासमाय घरांत झगडटाली आनी दीसभर केस्तांवां. आनी जेन्ना ही सासूमाय आपूण मागणी करता जावं मिसाक वेता हे भाशेन दाखयताली की सारकी सांतीण म्हण आपूण, पूण घरा येतूच केस्तांवां. देखून जेन्ना ती मागणी करताली तेन्ना अशें म्हणटाली तेन्ना म्हजो गोयरूम काड म्हणटा तेन्ना सून म्हणटा, गोयरूम काडपाचें बरें आसा पूण पयली ती मावली आसा ती पयली काड, कित्याक मावली आसा ती पयली गोयरूम कोडटा. म्हण बाब म्हणून कित्याक म्हणटाली ती, काळजान पयलें तुजें साफ कर. तुजें गाडी साफ जाल्यार हो गोयरूम आसा तो जे मेळी करतूब हातून कोत्ता तें सगळीं आपशींच वायट, आपशींच बरीं जातलीं. आनी आयज अशेंच कितें मुगळ बाब म्हणून जेजू ह्या फारिसेवाक सांगता. एक फारिसेव जेजूक आपणागे जेवणाक आपयता आनी जेजून हात धुवंक नात ताचे शिसांनी. आनी हाका लागून तो म्हणटा आपल्या मनांत, ओ कसलो मनीस, कित्याक तांच्या कायद्या प्रमाणे तूं जेवणाक येता तेन्ना हात धुवपाक जाय आसलें. पूण जेजू ताका म्हणटा, तुमी फकत भायलेच पळोवंक आसात, तुमीचे भितर पळयात, तुमी भितर सारके कुसल्यात आनी भितर तुमकां जाय तें मेळेपण आसा, तें भितर पयलें साफ करात आनी मागीर भायले हात तुमी धुवात. कितें म्हणटालो जेजूसान? तो म्हणटालो, तुमी फारिसेव ते लोकांक दाखयतात तुमी सारके धर्माचे सगळे कायदे पाळटात म्हूण, पूण ना,
भितरल्यान तुमी गरीब लोकांक हे भाशेन चिड्डितात, तांची भाटाव तांची शेतां आपलीं करतात, हे भाशेन जायते त्रास तुमी हे गरीब लोकांक दितात. तर आयज मुखार बाबा कोडी आमकां जेजू तेंच म्हणत, तुमी दिसपट्टी हांगासर मिसाक येतात, पूण तुमचे गाडी साफ आसा भितर, तुमी घरा वचून केस्तांव करतात गोराक लागून, वाटेक लागून, दुर्गांक लागून, कसलें तुमचें भक्तीपण. तर आयज गोळी जेजून जीव फारिज्यांक उतरां म्हणल्यार ती आमकां तेंच म्हणटलो, तुमचे पयले भितर आसा तें तुमी साफ करात, आनी उपरांत तुमचे भायले जिवीत व भायले तुमची जी भक्ती आसा ती देवाक मानवतली. आनी आयज मुखार बाबून आमी जेन्ना सायबिणीचो उगडास करता, सायबिणीन बी तेंच सांगलें, जिवीत नवसरात प्राचीत करात, डू पेनन्स, प्रेयर and pray for the salvation of the world. जितले फावटी मनीस कोण मोगळ बाबून पयस पयस वेतालो, देव कितें करता, सायब मायक धाडटा आपल्या मनशा कुळाक तिचे सोशी हाडपाक, देवा सोशी. आनीक जायते उपाय मोगळ बाबून सायब मायक दिता, जावं तेच करपाचें, धोणमोण करपाची, वा जावं मागपाचें. तर आयज जो संदेश आजून पासून आमकां लागता. संवसारांत इतलीं पातकां वाडल्यांत, आमी मागुया बो करून तेर्साचे मागण्या वरवीं हीं पातकां बेगीनूच मनशान आपलीं पातकां उडकूंक, हे भाशेन देवाचो येवंक, आनी खरोच देव ताची पदवी व्हड, देवाचे पदवेचेर मनशान आपलो जिवीत मांडूंक देवाची मजत आमकां सोळेकल्याक ह्या मिसांत मागुया अशें आसा. देणी आमची बेटोक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोनां दुखोर पिता, स्वीकार कर मोर प्रार्थून मागता. Goa undo haldrarata, daga toros somor pita, amche sukdu sorbedoita, manon kemor vinod kota. मोशे बाबंद आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सुंगीचे बापा, मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान आंकपा मरिता जुल्म घेताना तिच्या आंकपापण इबाडूंक ना, पूण विचित तरेन तें पवित केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतलें निवारून तो पवित करूं, आनी अशी आमची बेटोनी तुका मानतात तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवित्रा सासूचे देवा, सब कडे आनी सब ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. फातिमा सायबिणीक आमी नमान करतना एका थळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका बोलिता, तुजी किती पुरगुट्टा. आपल्या अंकवापणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाशने संवसाराक फांकलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताजे दिशीन देवदूत आनी सगळ्यो सगळो दरबार तुजी तो महिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी पुरगुट्टा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावे येता सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय.
बापा खरोच तूं पवितून सगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरण सुसुंबाच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका तिनून वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पुढे जेवण जातच आणि काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सास्तीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणजे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात आमी दुसरा जबाब दिवन बाबाचो सुगूट पुरगोटुया सुम्या जेजू सोम्या जेजू आमी उंडो खाताव आनी काल तितलें पियेताव तितले पावटी तूं वैभव आनी सोर आमी तुजें मरण करता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन ग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत क्षेत्र आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकी बी तुमीचेर बेस्तार हाडले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बेगीन बापा फिलिप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवास सुदूर मेल्यान ते आमचे बाबा बनीची काकूत कर तांकां तुजे सगोती मेळ्ळा समेस्तांक तुजें पयसोडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची हांगा सगल्यांची एकट्या दरांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें हांकां मर देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागेन तुजे हे बागेन दवरता आनी चड कडेन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी उमेद गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपडान सर्व पवित्र बापा सर्व बंदल आनी वैभव तुका सासणेच्या सासनांक आमेन देवाचो मोग आमचो मोग आनी पेऱ्याचो मोग हे तीन जावन आसात खांबे मोगळ बाब निणू आमच्या धर्माचे तर जितले आमी ह्या तीन खांब्यांक आमी हे भाशेन आमच्या जिवितान पाळटा तेन्ना आमचो खरो धर्म आमी पाळटा अशें आमी म्हणूंक जाता तर देवाचीच कृपा आमकां मागुया आमचे बापा म्हणटा आसतना हे तीन वस्तू आमच्या जिवितान करूंक आमचे बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सकाळ जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळ्ळेंक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवाड सर्वेस्पराचो वाड्यांतले आमकां निवाड दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सगळ्याच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण राज्य क्रिस्ताच्या शणेक आमी बोरभाशेन तेंकता तर आमकां तुजी काकळीन सर पातकांनी सिटोय आनी सर वखदांतली वाटाय कित्याक रासफोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेची दिश घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपडान सांबाळ जो जियेत आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची लेस संसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी करून रगता हांव शिंगवता ती म्हजेर जोडटी आनी कासड्यान आसूं पूण तुजे काकुतीन म्हजे आत्म्या तशेंच कुरीक भलायकी नकळत दिवं हो जर आसा जीव जेजू जो आमकां म्हणटा कायदे पाळटा आसतना मोगान ते पाळ
आनी पेल्याची तशेंच तुजी बी पेल्याची सेवा कर तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी सुमयाक तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोडसरू कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोचणींक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मोनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थया कोणबळा बापा बागेवन आंकवार मारयेक आमी आयज मानतना तुवें आमकां सुगीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आमी उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तुजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सगुणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. जे भाशेन हांवें सांगलां आयज आमच्या बुलेटिनाचेर जी रीत आसा ती तुमच्या घरांनी करची. हे भाशेन तुमचेच कुटुंब सायबीक तुमी समोरपुचे. कॉन्सेक्रेट युअर फॅमिली, युअर होम टू आवर लेडी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्याची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. एकताय केल्यान तेगचिता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी वर्तेपण. एकताय केल्यान तेगचिता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी वर्तेपण. Sui priti mog vossa Tui Dewa chirasa Sui priti mog Tui Dewa chirasa Sui priti mog vossa Tui Dewa chirasa Soy pretty mo Tui Dewa chirasa. Akvar Mariyeshi eya Bandar kurpe chegeya
Nishkolo Marimata Fatima vui tan điều ta Ai Fatima che sai bini Satu haunatini Di soglia suka jini Magdao ami sorprani Ai Fatima ci sai bini Satu amci sheratini Di soglia suka jini Magdao ami sorprani